मानशीवाडा कोरगांवा मोटरपंप जळिल्ल्यान फाटले 4 दिसांसावन उदकाची समस्या सतावपाक लागल्या. हाचेर कोणूच तोडगो काडिना म्हूण थळावे पिकार जाल्यात. गांवांत उदकाचो टँकर येता म्हूण कोणाकूच खबर ना. मोटरपंपाची समस्या सुटावी जायसर तात्पुरती उदकाची वेवस्था करची अशी थळाव्यांनी मागणी केल्या. उदकाक लागून थळाव्यांचे सामके हाल जाल्यात आनी तांची मागणी जर पुराय जाली ना जाल्यार ते खर मोर्चा काडटले अशी तांणी शिटकावणी दिली. उदकाचे प्रॉब्लेम हा उदीक ना जाल्यार उदीक तर मेन म्हणजे आमकां जायच. आता उदीक खायल्यान हाडूंक खूब प्रॉब्लेम पडटा आमकां. पण काल त्यांच्यानी टँकर हाडून उदीक आमकां सप्लाय केला ते बी हा. पण टँकरातले पाणी तुमकां पावचे ना. पण त्यांनी एक सोय तरी केली आहे आमकां. पण आमकां खूप खाला खायल्यान बाय हा. आमकां खूप खाला वचचे पडटा आनी उदकाक मातशे प्रॉब्लम जातात. सगळ्याक तुमचे काम उदकाचेच न्हू. उदीक तर जायच न्हू आमकां. मातशें ते उदकाचेच हे आहा न्हू काम. मोटर मळ्ळ्या ती मातशी सारकी करपाची तेंच्या विनंती तांकां. ते मातशें केले जाल्यार मातशें प्रॉब्लम उदकाचे सॉल्व जाताले. बाकी काय हे प्रॉब्लम ना आमकां. ते सदांच आमकां हे सहकार करता उदकाचो बरो कर. आतां उदकाचें मातशें मशीन मळ्ळां म्हणजे आमकां तो प्रॉब्लम जाता. आनी पाणी देना पिवच्या पाणयाचे पासून आमचे हाल जाता. पाणी आमी देवळा कडसून भायसून हाडटा. पाणी पिवपाकूय आमकां पाणी ना. आनी हे कलमड येता ते येता ते बी 4 दीस ना. लोकांचे हाल जाले नुस्ते. आमी कळशी घेवन सकयल्यान हाडटा पाणी कोणाच्या तरी बांयचे. ताका लागून आतां आमी कितें करतलो. मोर्चात काडटलो पेडण्याक जावन आतां सरळ. आनी आतां कितें ऑप्शन ना आमच्या कडेन. परते परत परत आमी फोन लायता ते कितें तरी सांगता हे जाता असो ट्रान्सपोर्ट जळा जाल्यार तो सारको करपाचो तेंचा काम न्हू. तेंच्यांनी करूंक जाय. कशें करिना तर ते. आमी कितें म्हूण करपाचें आतां बायलांनी. पाणी अशें कांयच जायना न्हू आमचें. 4 दीस जाल्यार पाणी ना. एक टायम तरी पाणी. आनी तेंच्यांनी येवन सांगपाचें आमकां. एक वर तुमकां दिता, 2 वर तुमकां दिता. आमकां मायनांनी बी पाणी पावना. आज सबत दीस म्हणजे काल सांजचे पाणी गेले ते ना शापूच ना. राती तरी येता म्हटल्यार राती येवंक ना. म्हणजे सारके 4 दीस आमकां कंटिन्यू पाणी ना. आनी आमी जर अशें तेंकां फोन बी केले जाल्यार उलटे झगडपाकच आमच्या वांगडा येता. मागीर आमी कितें करपाचें, खंय वचपाचें ते आमकां कळना. तुमी आतां सांगपाचें तेंच्यांनी आमकां. मंत्र्यान तरी आमची ह्या घेवची, कुयदाद घेवपाची. आतां इलेक्शन उबे रावतले तेन्ना सगळे येतले. कितें करपाचें तुमकां? टँकरान कितें तरी पाणी दितात खंय? टँकर येता. लोकांक तेन्ना खबर ना न्हू. टँकर येता म्हणून खबर ना. ताका लागून लोकांनी आपली तयारी करूंक ना. आयदनांची बी कोण शेतान गेलो, कोण आनी खंय गेलो. ताका लागून लोकांचे बी प्रॉब्लेम जाले. टँकराचे बी भाशणां दवरता. आनी थोड्या लागीं भाशणां, थोड्या लागीर ड्रम हात, आनी थोड्या लागीर नान. मागीर तेतून खंय भरतले उती तमना लोकांक आता तुम्ही किती ठरवल्यात? आयज कालची खबर. जो मनीस आसलो पळय, हांव नांव घेयना कित्याक सांग, ताका वायट दिसलें नांव घेतकच. पूण म्हाका अशें दिसता न्हू, त्या मनशान म्हाका अशें म्हटलें न्हू की बाबा आतांच कळटलें तुमकां की बाबा हाडटो ना आनी मुतो ना. तुमकां उदक जाय पडटा पळय तेन्ना, जाय जाय तेन्ना वयता आनी बट लायता ते पंपाक, तेन्ना आतां तुमकां उगडास येतलो काय. असले उतार उलो नाका. कित्याक सांग, आमी लायटी हे सॉरी नळाच्या उदकाचें बील फारीक करता. कळ्ळें न्हू? फुकट आमी केन्नाच हे करूंक ना. फुकट केला जाल्यार विचार म्हूण सांग. आतां असले उलोव नाका. हे आमकां बरें सांग ना. काल जे उलयला पळय म्हाका खूब वायट दिसलें. गेल्या 4 दिसांक अजिबात नळांक पाणी येना. आनी तेंकां कामगारांक विचारलें जाल्यार ते सांगता की तो मोटर जळ्ळलो आहा म्हणून. आयज हांवें सकाळीं फुडें जे साईशाक कॉन्टेक्ट केलो जाल्यार तो म्हणटा मोटर मागयला म्हणटा. आतां आमकां तो मोटर येयसर आमकां उदीकच आसतलें काय ना हें तेंच्यांनी कळोवन दिवपाचें. नाजाल्यार आमकां पयलें चानेलचें उदीक आमकां सोडपाचें, जेणे करून आमकां तें उदीक थोड्या पुरतें तरी मेळत अशें. पूण तें चानेलचें आमकां सारकें सोडिना. आनी सोडटा जाल्यार तेंच्यांनी केन्ना सोडटा तो टायम सांगपाचो. आनी ताका लागून टायम सांगल्या उपरांत लोक थोडे तरी उदीक भरून दवरूंक शकता. आतां कितले दीस जाले तुमकां पाणी? 4 दीस जाले आमकां पाणी अजिबात ना. तुमी स्थानीक कोणाक कॉन्टेक्ट केल्यात? स्थानीक कोणाक म्हणजे तेंकांच सांगलेले आमी. तेंकां काम करता ते आमचो आग्नेल आनी अशोक गावडे.
ते किदें म्हणटा? ते म्हणटा तेजो मोटर जळ्ळे, ते सांगता की पळया किदें करता ते, अशीं उत्तरां मेळटा आमकां. जाता कित्याक आमी आतां पंप हे मोडलो जाल्यार आमकां आणखी चान्सीस कांय ना. बांय आहा त्या बांयचें उदक आमचें पिड्ड्यार जाल्लें आहा, ताका लागून आमकां हांगा आतां उदकूच ना. आमकां कोरगांव वचून उदक हाडचें पडटा पिवपाक जाय, कित्याक जाय ते. हांगा टँकर येता, एक टँकर तो पावना, इतली बऱ्या जाणां मनशां आहा ते एक टँकर पावना. आनी सगळ्यां कडेन काय स्टॉक दवरपाक टांकी ना, कांय ना, कांय ना. टांकी ना न्हू सगळ्यां कडेन, सगळ्यां कडेन टांकी आसले टँकर जाल्ले ओके आहा, स्टॉक करूंक मेळना उदक. मागीर आमकां मेन म्हटल्यार पंपाची हे, आतां पंप सारको बेगीन जाता इतलो बेगीन, इतले बेगीन पंप सारको करून ते आमकां उदक सप्लाय करपाचें. सांगले हे केल्या ते उदक, हे मोडलो ते मोडले, कामगारांक सांगले. आनी रातचे खंयच्या टायमार रातचे सोडल्यान रातचे जागरणां करतली? सदांच येता रातभर जागरण करून कितें फायदो? एक एक टायम येयना. आनी सोडटा, आयज सोडटा, आतां सोडटा, फाल्यां सोडटा, कितें? म्हणजे उदका उदीक उदका शिवाय जगपाच्या मनशांनी काय म्हणटा आमी? हेंचेर मेन म्हटल्यार सायबाची लक्ष ना. पयलीं मेन सांगपाचें म्हटल्यार सायबाचो लक्ष ना कामगारांचे. सायबाचो लक्ष आसल्यार सगळें जाता ऑटोमॅटीक. हे ते सायबान तांकां हे करून आतां आमकां जाय जाता लोकांक उदीक जाय ते दिवपाचें. आनी आनी कितें उलयतलो? नाल्यार आमी डायरेक्ट आतां मोर्चा व्हरतले डायरेक्ट हय ऑफिसान. उदीक ना जाल्यार आमी डायरेक्ट बायलांक घेवन सगळीं आमची वचोंक तयार रेडी आहा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पळजे पेडणें.